मानाधिक मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हाणे 2018-19 वर्षाचो अर्थसंकल्प सभागृहा मुखार सादर करचो. Sir, I rise to present the annual financial statement for the year 2018-19 with a small statement. Speaker, sir, with all humility and with the support, prayers and well wishes of not only honorable members of this House, but lakhs of my Goan brothers and sisters, including leaders of various communities, religion, I stand before you in this august House with a renewed strength and confidence to present the annual financial statement for the year 2018-19. Sir, my health status has prevented me from preparing a detailed budget speech outlining the achievements, policies and new schemes of our government. However, by the end of financial year 2017-18, I would be implementing in parts the new schemes as well as measures for revenue generation which involve rationalization of creation of fees, taxes and duties so that they get implemented from beginning of the next year. I have already made provision for the inclusion of new schemes in the proposed budget. Therefore, as an interim arrangement and pursuant to the provision of Article 202 of Constitution, I hereby table before the House A. The annual financial statement for year 2018-19, B. The estimates of receipts for the year 2018-19, and C. The demand for grants for the year 2018-19. Sir, I take this opportunity to present in brief the budget and fiscal profile for the year 18-19. The total gross budgetary expenditure works out to be 17,123.28 crores as against the budgetary estimates of 16,027.01 crores for the year 17-18, representing an increase of 6.84%. Out of this total estimated expenditure, 11,795.40 crores is towards revenue account and rupees 4,216.25 crores is towards capital account. Sir, the estimated receipts for the year 2018-19 is rupees 13,664.95 crores as against 12,578.88 crores. Estimated for the year 17-18, showing an increase of 8.65%. The state-owned tax revenue, including state share of central taxes, is rupees 8,257.25 crores as against rupees 7,351.32 crores estimated last year. The state share of central taxes for the year 2018-19 is whopping 2,979 crores as against 2,544 crores revised estimate for last year, representing an increase of 17%. The non-tax revenue is expected to be 2,869.33 crores. This year too, a revenue surplus of 144.65 crores is estimated. The details of the allocation of major sectors made in the budgetary estimate are attached. Sir, this year would be the year of employment. My government has given stress on generating local employment by providing nearly rupees 548.89 crores in the sector of industry, labor, employment and information technology. While making these provisions, I have understood the shortcoming of our educational system, which needs to be tuned with the requirements of the industry so as to increase the potential towards employment and self-entrepreneurship. I have made adequate provisions of rupees 2,445 crores in the total educational sector, including medical education. In this process, I have not neglected social, health and agriculture sectors, which are close to my heart. It is the endeavour of my government to provide for
and facilitate employment generation in all the sector in the state. Sir, in order to discharge the responsibility of government expenditure, including ongoing revenue and capital schemes, pending the passing of full budget, I seek a vote of account for first 5 months of the year. I will be coming out with details of various new schemes and policies, including roadmap for its implementation in due course. With these few words, and once again, while acknowledging the support and prayers of one and all, I seek the blessing and cooperation of honorable members of this House as well as people of Goa in carrying forward the development and welfare agenda of our government. Thank you. मुख्यमंत्र्यांनी 2018 वर्षाचे लेखा अनुदान सादर करचे. Rise to present the annual financial statement for year 2018-19. आता आम्ही 2018-19 वर्षाचे लेखा अनुदान घेऊया. हांव आता 2018-19 वर्षाचे लेखा अनुदान निर्विधान सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें. 2018-19 वर्षाचे लेखा अनुदान संमत जालें. माननीय मुख्यमंत्री आणि गोवा विनियोग विधेयक 2018 सभागृहात दाखल करून घेवपाक ठराव मांडचो. Sir, I request to move to leave for introduce Bill number 2 of 2018, the Goa appropriation, vote on account Bill 2018. प्रश्न असो आसा की हे विधेयक विचारात घेवचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिली. मुखेलमंत्री आता गोवा विनियोग 2018 विधेयक विचारात घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 2 of 2018, the Goa appropriation, vote on account Bill 2018, be taken into consideration. गोवा विनियोग विधेयक 2018 सभागृहात मांडले गेले. मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारात घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 2 of 2018, the Goa appropriation, vote on account Bill 2018 be passed. प्रश्न असो आसा की विधेयक विचारात घेवचें असो प्रस्ताव आसा. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें. हें विधेयक पास केलें गेलें. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहात चर्चेक घेता. ह्या विधेयकाक दुरुस्त्यो ना. प्रश्न असो आसा की कलम 2 आणि कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमिक सूत्र आणि प्रदीर्घ शीर्ष ह्या विधेयकाचे भाग जावचे. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें. मान्य कलम 2 आणि कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमिक सूत्र आणि प्रदीर्घ शीर्ष विधेयकाचे भाग जावचे. मुखेलमंत्री आता विधेयक संमत करपा खातीर प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 2 of 2018, the Goa appropriation, vote on account Bill 2018 be passed. प्रश्न असो आसा की हे विधेयक संमत करचें. जेका मान्य ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणणाऱ्यांचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विनियोग लेखा अनुदान विधेयक 2018 संमत जालें. आतां आमी समारोपा कडेन वळुयात. भोवमानीत सदस्य, समारोपाचे उलोवप करच्या पयलीं हांव ह्या सभागृहाच्या वतीन माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांची भलायकी मागता. तांकां देवान अशीच बरी भलायकी दिवची. खरें म्हणजे हे फूल टायम बजेट सेशन आशिल्लें 19 फेब्रुवारी 2018 ते 21 मार्च 2018 पर्यंत चल्लेलें असलें. पण माननीय मुख्यमंत्र्यांची तब्येत अचानक बिगडल्या कारणान आनी सगळ्या सदस्यांच्या शिफारशीनुसार परत एकदा कामकाज सल्लागार समितीची बसका घेवन हें अधिवेशन एका मतान अल्प कालावधीचें करचें पडलें. देखून अधिवेशन फक्त 4 दिसांचेर हाडचें पडलें. 19 फेब्रुवारी ते 22 फेब्रुवारी 2018 पर्यंत हें चलपी अधिवेशन वोट ऑन अकाउंट घेवन बजेट मांडून आटोपतें घेतलें.
19 फेब्रुवारी 2018 ह्या दिसा मानादीक राज्यपालांच्या अभिभाशणांतल्यान ह्या अधिवेशनाची सुरवात जाली. ह्या उपरांत राज्यपालांच्या अभिभाशणाची प्रत सभागृहाच्या पटलाचेर दवरली. ह्या अधिवेशना नंतर वट्ट 4 बैठको जाल्यो आनी तातूंत 20 वरां आनी 15 मिनटांचो कालावधी सभागृहांत कामकाज चल्लें. ह्या अधिवेशनाच्या काळात 905 तारांकीत आनी 1448 अतारांकीत अशे वट्ट 2393 प्रश्नां खातीर सुचोवण्यो आयल्यो आनी तातूंत 772 तारांकीत प्रश्न स्विकारले गेले आनी 12 तारांकीत प्रश्नाक तोंडी जापो दिल्यो. उरिल्ल्या 92 तारांकीत आनी 322 अतारांकीत प्रश्नाच्यो जापो सभागृहाच्या पटलाचेर दवरल्यो. मानादीक राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उपकाराचेर आटोवपी प्रस्ताव श्री ग्लॅन टिकलो हांणी मांडलो आनी हो प्रस्ताव श्री राजेश पाटणेकर आनी श्री निलेश काब्राल हांणी अनुमोदन दिलें. दिनांक 20 आनी 21 फेब्रुवारी ह्या 18 दिसा दरम्यान 22 दुरुस्त्यो सयत आभारप्रदर्शक प्रस्तावाचेर सभागृहांत चर्चा जाली. ह्या उपरांत मानादीक भौशीक बांदकाम मंत्री श्री सुदीन ढवळीकर हांणी चर्चेक जाप दिली. हो प्रस्ताव सादर जालो. 22 दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालून त्यो दुरुस्त्यो सभागृहान न्हयकारल्यो. उपरांत राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उपकार आटोवपी प्रस्ताव सभागृहान 21 फेब्रुवारी 2018 ह्या दिसा संमत केलो. सभागृहान संमत केल्ल्या 5 विधेयक माननीय राज्यपालांनी संमती दिल्याचें सभागृहाच्या निर्देशनाक हाडलें. 2 सरकारी विधेयकां सभागृहा मुखार मांडून विचारांत घेवन सभागृहान संमत केली. कामकाज सल्लागार समितीचो पयलो अहवाल 2018 सभागृहा मुखार मांडलो आनी तो संमत केलो. ह्या अधिवेशनात 8 शोक निर्देश सूचना आनी 2 अभिनंदनाचो प्रस्ताव आयलो. सभागृहान एकमतान संमत केलें. ह्या भायर सरकारा कडल्यान आयिल्ल्या 15 कागदपत्रां सभागृहा मुखार दवरली. 6 लक्षवेधी सूचना आनी 14 शुन्यकाळाचो उल्लेख ह्या अधिवेशनात केलो. अनुदानीत पुरवणी मागण्यो 2017-18 तिसरो गट सभागृहा मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन मतदानाक घालून सभागृहान तो संमत केलो. त्याच अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2018 मांडून विचारांत घेवन मतदानाक घालून सभागृहान विधेयक संमत केलें. 22 फेब्रुवारी 2018 ह्या दिसा 2018-19 ह्या वर्सा खातीर गोंय राज्याचो अर्थसंकल्प माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांच्यांनी विधानसभेत सादर केलो. 2018-19 ह्या वर्सा खातीर लेखा अनुदान सभागृहा मुखार सादर करून चर्चा जावन आनी मतदानाक घालून संमत केलो. त्याच अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक लेखा अनुदान 2018 मांडून विचारांत घेवन मतदानाक घालून सभागृहान विधेयक संमत केलें. हे अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे सगळे माननीय मंत्री, माननीय मुख्यमंत्री, माननीय विरोधी पक्ष नेते, माननीय उपसभापती, विंगड पक्षाचे नेते, बाकीचे सगळे मानेस्त आमदार सहकारी तशेंच सगळ्यांचे सहकार्य खूब मोलाचें ठरलें. तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दितां. विधिमंडळाचे सचिव आनी अन्य अधिकारी आनी विधानसभा सचिवालयातले सगळे कर्मचारी हांचेय हांव आभार मानतां. मुख्य सचिव आनी विविध खात्याचे सचिव आनी तांचे सहकारी हांकांय हांव तांच्या सहकार्या खातीर धन्यवाद दितां. सुरक्षा जाय त्या प्रमाणात दवरून आमची काळजी घेतली त्या पोलीस महासंचालक आनी तांच्या सगळ्या सहकार्याक आभारी आसा. आमच्या गोंयची सगळी खबरापत्रां, टीव्ही चॅनल, दूरदर्शन, आकाशवाणी हांच्या प्रतिनिधींनी आपलो वेळ खर्चून ह्या सगळ्या कामकाजाचें वृत्तांकन हें लोकां समोर पावयलें. तांकांय हांव विशेष उल्लेख करतां. सोंपोवच्या पयलीं तुमच्या नदरेन हाडटा की उरिल्ले तारांकीत आनी अतारांकीत प्रश्न जे तारीख 23 फेब्रुवारी ते 21 मार्च 2018 ह्या अधिवेशन कर्टेल जाल्ल्या खातीर हे प्रश्न लॅप्स जाले आनी ती तुमकां येता त्या अधिवेशनात परत मांडपा खातीर नव्यान नोटीस दिवच्यो पडटल्यो. माननीय सदस्यांनी विधानसभेत महत्वाचे अर्थपूर्ण सामके तातडीचे भौशीक महत्वाच्या विशयाचेर चर्चा करची. कारण की आमी जनतेचे प्रतिनिधी आसा आनी आमी तांकां जबाबदार आसा. आमी संसदीय नेम पाळून लोकशाही आनी घटमूट करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसचो. गोंयच्या जनतेन वेचून दिल्ल्या जापसालदार लोकप्रतिनिधी ह्या नात्यान आमच्या सभागृहांतलें वर्तन, शब्दांचे चयन आनी चर्चेदार दर्जा हाचेर आमी लक्ष दिवपाची गरज आसा. कामकाज हो असोच खेळत जावचो, हास्यास्पद न्हय, हाची काळजी सगळ्यांनी घेवची. आतां सगळ्यात शेवटी सभागृहा मुखार आमी सगळे जाण राष्ट्रगिता खातीर उबे. एकच मिनीट. ही विधानसभा मार्च 2017 पासून अस्तित्वात आयल्या पासून जे आयज पर्यंत एकूण
6 नवीन सरकारी विधेयकां ह्या सभागृहा मुखार आयलीं आनी तेतूंतल्या तेतूर 5 विधेयकां संमत जालीं. मुद्दाम एक द गोवा आधार टार्गेटेड डिलिव्हरी अँड फायनान्शियल अँड अदर सबसिडियल बेनिफिशरी सर्विसीस बिल 2017, द गोवा एप्रोप्रिएशन ॲक्ट repeal bill 2017, Goa protection and interest of the depositors in financial establishment amendment bill 2017, the Goa compensation of the project affected persons and visiting and land in the government bill 2017, the goods and service tax bill 2017, the Goa requisition and acquisition property bill 2017 हे विधेयक चिकित्सा समितीकडे धाडले गेले. एकूण 28 दुरुस्ती विधेयकां ह्या सभागृहात आयली. आता सगळे जाण आमी राष्ट्रगीता खातीर उबे रावया. हांव आतां ह्या सभागृहान आनी कसलेंच कामकाज नाशिल्ल्या खातीर सगळ्यात पयलीं एकच रिक्वेस्ट करता, भोवमानीच मुख्यमंत्री गेल्या उपरांतूच बाकी सगळ्या सदस्यांनी हे हावस सोडून वयचें. हांव आतां सभागृह अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करता.